किस्कोन पाड्डी वाठारांतले शाळेत भुरगीं वचनाशिल्लीं कित्याक तर भुरग्यांच्या खेळपाच्या सुवातेर टावर उबो केल्ल्यान भुरग्यांच्या जिवाकडेन धोको निर्माण जाल्लो। तशेंच पालकय भुरग्यांचो जीव धोक्यात घालचे ना म्हूण हट्टाक पेटिल्ले। ह्या उपरांत केपेच्या उपजिल्लोधिकाऱ्यान आनी मामलेदारान परिस्थितीचो नियाळ घेवन प्रस्न तडीक लावपाचें आश्वासन दिलां। आता हो प्रस्न केन्ना कसो तडीक लागतलो हे मात वेळच सांगतलो। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आमी आसात ते किस्कोन पाडी हांगा आसात आनी ह्या शाळेचो इश्यू सगळ्यांक खबर आसलो। लास्ट आमी जेन्ना डेप्टी कलेक्टर केपी जो आसा आनी मामलेदाराच्या कानार ही गोश्ट घातली त्या टायमार जो केपेचो डेप्टी कलेक्टर जो आसा हेणे रोखडेच कलेक्टराक सांगले आनी कलेक्टरान तेका ग्रीन सिग्नल दिले आनी ह्या भुरग्यांचे किती प्रॉब्लेम आसा हेंची पेरंट्साचे आनी भुरग्यांचे किती प्रॉब्लेम आसा हे सॉल्व कर म्हणून आज आमी हांगा पावले कडेन आसा। डेप्टी कलेक्टर मामलेदार आनी तेणी लोकां फुडें उलयले कडेन आसा, जे पेरंट्स आसा हेंचे कडेन उलयले कडेन आसात आनी तेणी जाय तशें एश्युरन्स जे आसा दिल्ले कडेन आसा आनी ह्या एश्युरन्साचेर फालच्यान हे जे पेरंट्स आसात ह्या इस्कॉलाक शाळेंक आपल्या भुरग्यांक धाडटले। हांगच्या लोकांनी आज परतें सांगले कडेन आसा, आज डेप्टी कलेक्टरान एश्युरन्स दिला पूण आमकां शाळा हांगची शिफ्ट करची, तुगे इन्शुरन्साचेर आमी ह्या भुरग्यांक हांगा धाडटले तो पर्यंत तुमी ऑल्टरनेशन जे आसा हे आमकां करचें अशें म्हूण तेणी आज लोकांनी सांगले कडेन आसा, पेरंट्सान सांगले कडेन आसा। फालच्यान सद्या ही जी भुरगीं आसात ही ह्या शाळेंत येतलीं आनी बरें दिसता आनी खरेंच डेप्टी कलेक्टरान बरी इनिशिएट घेतले कडेन आसा आनी लोकांनी तेका मान्यता दिली। आतां पळोवया केन्ना म्हणल्यार शाळा दुसरे कडेन शिफ्ट जाता ती पळोवची पडटली। आमकां अशें बरें दिसलें तें सांगलें तें। आतां आमी तेंची सांगल्या प्रमाणे आमी फालच्या भुरग्यांक हांगा धाडटा जाल्यार आमी तांकां पयलीं कितें म्हणलें आमी धाडपाना म्हणलें जाल्यार आमी तेंची स्वसान आमी धाडटा ती करून दितकीर आमी थी दवरतले त्या पर्यंत आमी धाडटले हांगा जात वचून आनी आमी भुरग्यांक घरा कडेन दवरलो पळय धाडची ना म्हणून तेंचो विश्वास आमी पळयता आसलेले। तो विश्वास तेणी दिलोच ना आसलो, आज तेणी विश्वास दिला भुरग्यांक। त्यान सद्या आमकां इन्शुरन्स दिल्या कितें जो पर्यंत थिंग जायना तो पर्यंत आमी धाडे आमी पळयता सगळें आनी आमी तुमकां आमकां थिंग शिफ्ट करून दिता म्हूण तेंचे इन्शुरन्साचेर आमी फालच्यान भुरग्यांक धाडटा। सद्या हे व्हडलो इश्यू जालो म्हणलो आतां आज बरें दिसलें कितें मामलेदार येयलो, डेप्युटी कलेक्टर येयलो, पळय डायरेक्टर येवन गेले आनी आज त्यान सांगलें की बाबा तुमगे काम आमी तुमकां करून दिता पूण आमी तेंच्या विश्वासाचेर आज फालच्यान धाडटा आनी ते करून दिता अशें आशा दवरता। फालच्यान धाडटा ते जात्या प्रमाणे आपूण हेल्प करता म्हूण सांगलें जातलें बेगीन तेजेर आमी भुरग्यांक फालच्यान धाडटा। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।